सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, पास्कांच्या गुटान वांटो येतिल्ल्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत जायशें कर आनी संतोशान आमी समरमता त्या गुटां वरवीं आमकां निरंतरी तुजी राखण आनी सोडवण फावो जावं दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. दंडुताच्या इतिहासा वेलें वाचप आपणा मदल्यान थोड्या मनशांक वेंचून काडूंक आनी पावलो आनी बार्नबासा सांगाती अंतियोखेक धाडूंक दंडुतांनी आनी जाणट्यांनी आख्खे पवित्र सभे बराबर थाराव घेतलो. जुदास आडनांव बारसाबास आनी सिलास हांकां तांणी वेंचून काडले. हे भावां मदें म्हत्वाचे मनीस आसले. तांचे कडेन ही चीट तांणी बरोवन धाडली. दंडुतांनी जाणटे तुमचे भाव अंटियोखेन, सिरियेन आनी सिलिसियेन विदेशांत मदली आमची भाव भयणां जाल्यान तुमकां नोमान करतात. आमच्या मदल्या थोड्या भावांनी आपले शिकोवणेन तुमकां घुस्पायलीं आनी तुमची मनां उचांबळ केली म्हूण आमी आयकलें. अशें करून तांकां आमची कसलीच रोजा नासली. देखून आमी एक सभा आपयली आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवा खातीर आपलो जीव संकटान घालूंक फाटीं सरूंक ना त्या आमच्या भोव मोगाच्या बार्नबासा आनी पावलो बरोबर आमच्या मदल्यान थोड्यांक वेंचून काडून तुमचेशी धाडूंक आमी सगल्यांनी थारायलें. म्हणटच हांचे बराबर जुडासाक आनी सिलासाक आनी तुमचेशी धाडटा. हे चितीर आमी बरयलां तेंच ते तुमकां तोंडान सांगतले. ह्या गरजेच्या कायद्या भायर आनी कसलेंच वचोन तुमचेर घालिना जावंक पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायलां. कुड्ड्या देवांक भेटोवन भ्रश्टायलेलें जेवण तुमी जेवचें न्हय. रगत आनी गोमटी पिळगून मारलेले मनशातीचें मांस खावचें न्हय. पोसडपण पयस करचें. ह्या वस्तूंक पाठ केल्यार तुमी बरें जिवीत जियेतल्यात नोमान. त्या भायर सोडून अंटियोखेक गेले आनी हांगा भावार्थ्यांची सगळी सभा आपोवन तांणी ही चीट दिली. सभेन ती वाचली आनी हे चिटी वरवीं आपणाक घोटाय मेळ्ळी म्हूण खुशाल जाली. देवाचें उतर हें.
साबाब पोरसा मोदें दोनया तुका म्हाकांटोल्याव आनी एक फावट पोरसा मोदें दोनया तुका म्हाकांटोल्याव म्हजें काळीज तयार जालां देवा वय काळीज म्हजें तयार आसा तुज्या मनाक गायोना करतलो स्तोत्रां गितां रचतलो ओतम्या म्हज्या जागोजा किनोरये सितारा जायात जागी फांट्याक कोरता जागे साबाब पोरसा मोदें दोनया तुका म्हाकांटोल्याव पोरसा मोदें दोनया तुका म्हाकांटलो राष्ट्रां मोदें तुजें किर्तन करतलो कित्याक मोळबा इगलोत उंच तुजो मोग खूब आपोरयान चोडटा तुजें विश्वासीपण उंच मोळबा वयर तुजें दर्शन दी देवा सगळे पृथ्वीर फांकूय तुजी महिमा साबाब पोरसा मोदें दोनया तुका म्हाकांटोल्याव Alleluia, Alleluia, sorvesporak zoi, Alleluia, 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 sorvesporak zoi, Alleluia. Jesu munta, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा म्हज्या बापाक कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां Alleluia, Alleluia, sorvesporak zoi, Alleluia, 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 sorvesporak zoi, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सुवावा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेसून आपल्या शिसांबडें म्हजी आज्ञा ई हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करात कोणेसोर आपल्या इश्टां पासून आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचना कित्याक आपलो दोनी कितें कोत्ता तें चाकोर नकळो पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं तोखतात तसलीं फळां अशें म्हजें नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो ही म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करात जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी हें वाचता गरजेच्या कायद्या भायर आनी कसलेंच वचोन तुमचेर कालिना जावंक पवित्र आत्म्यान आनी आमी थारायलां हातून आमी पळयता की पवित्र आत्मो सांगता तें दोन दुतांनी जाणटे मानून घेतात पवित्र आत्मो कळयता त्या प्रमाणे आमी सगळे थाराव घेवंक देवाचो आदार मागुया आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आमकां सांगता हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात आनी अशें आमी केलें जाल्यार फुडें जेसू आमकां कळयता की आमी मागता तें आमकां मेळटलें तर मोगाळ भाव भयणीनो जेसून आमचो मोग केला तेच परी एकामेकाचो मोग करूंक देवाची कृपा मागुया सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेठोयता ऋतुमेन दिला मुच्या वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो
सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो बेठोयता दाखवारेन दिला मुनच्या वावरान केला तो सातोलो आत्मिक पिवोन सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सामूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमीच तुका सदांच समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडल्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बळी. तोच तो दुलोभ निरोपाक रिमेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या बंधनाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोड दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र ओथ्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोराक.
भावार्थाचो घुटभर गोठुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडबुणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तार लोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पायेवोन बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवाद मारये देवाची माये सांगाती बागीवोन सुसे तिच्या पोथी सांगाता बागीवोन दोन दुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत बेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी सकाळ जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरासाज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोरे आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोरे आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोरे आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका
विनंती करता, तूं म्हज्या खालसान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या खालसान रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या खालसान रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या खालसान रावोंक ये. बापा कडसून देवून आयलोय, आमचे सारको मनीस जालोय. सासणांक तुजें येवसण जालें, आमचे मोदें बिडार करचें. सोम्या जेजू, ये आमच्या खालसान रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये आमच्या खालसान रावोंक ये. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मास रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फर्मायलां. ह्या पोसोना वरवीं आमच्या खालसांनी प्रिती मोग वाडोवंक म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता हांव. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्वोद्वेदा देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. बाप्पाची भुरगीं आमकां कोर, जेजूचे गोबाय आमकां कोर. मोगाची भाव भयण आमकां कोर, मोगाची भाव भयण आमकां कोर. ये आत्म्या बापाच्या, ये आत्म्या जेजूच्या, ये आत्म्या मोगाच्या, ये आत्म्या मोगाच्या. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.